वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात. मोगळा बाबळनो, आमी 37व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन ह्या स्तोत्राच्यो कांय वळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो, पूण हें सगळें स्तोत्र आमी काबार करूंक नासलें. म्हणजे सगळ्या स्तोत्राचें आमी शिकप करूंक नासलें. तर आयज पयले सुवातेर 37व्या स्तोत्राची 9वी वळ आमी वाचुया. कित्याक नुस्त्या मनशाचो नाश जावन वेतलो, पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तांकां देशाचें दायज मेवतलें. मोगा इश्टानो, सर्वेस्पर देव ताची वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात तांकां देशाचें दायज दिल्या बगर रावचो ना आनी त्या वेळार वायट मनशाचो नाश जावंक पावतलो. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 11वी वळ वाचुया. पूण देश जातलो खालत्या मनशाचो आनी सगळेच वाटेन तांकां शांती जिखूंक मेवतली. मोगा बाबळनो, आयच्या ह्या संवसार कडेन जर आमी पळयलें तर ह्या उतराचेर कोणाचो विस्वास बसचो ना. मोगा बाबळनो, आमी 37व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन ह्या स्तोत्राच्यो कांय वळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो, पूण हें सगळें स्तोत्र आमी काबार करूंक नासलें. म्हणजे सगळ्या स्तोत्राचें आमी शिकप करूंक नासलें. तर आयज पयले सुवातेर 37व्या स्तोत्राची 9वी वळ आमी वाचुया. कित्याक नुस्त्या मनशाचो नाश जावन वेतलो, पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तांकां देशाचें दायज मेवतलें. मोगा इश्टानो, सर्वेस्पर देव ताची वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात तांकां देशाचें दायज दिल्या बगर रावचो ना आनी त्या वेळार वायट मनशाचो नाश जावंक पावतलो. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 11वी वळ वाचुया. पूण देश जातलो खालत्या मनशाचो आनी सगळेच वाटेन तांकां शांती जिखूंक मेवतली. मोगा बाबळनो, आयच्या ह्या संवसार कडेन जर आमी पळयलें तर ह्या उतराचेर कोणाचो विस्वास बसचो ना. पूण ही जी भासावणी जाणें दिल्या ती तो पूर्ण केल्या बगर रावचो ना. तर आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 14वी आनी 15वी वळ वाचुया. नुस्ते मनीस तलवार हातांत घेवनूच आसात. तांणी धनुश्य ताणून दवरलेले आसात. ते प्रमाणीक मनशाचो जीव काडूंक सोदतात, पूण तांची तलवार तांच्याच ओड्ड्यान तोपतली. तांचे धनुश्य मोडून वेतले. वायट मनीस ज्या वाटेन चलता त्याच वाटेन तांचो नाश जावंक पावतलो. 16व्या वळीन अशें सांगलेलें आसा, प्रमाणीक मनशाक चड कांय नासत, पूण नोश्ट्याच्या गिरेस्तकाये परस तांचें बरें. हाचोय अर्थ असो की ओन भावार्थ्या कडेन जें कितें आसा ताचे परस भावार्थ्या कडेन जें कितें आसा तें चड मोलाचें जावन आसा. कोश्टांच्या वरवीं जें कितें मेवता तें सगळें शांती पासत आनी सुखा समाधाना पासत जावन आसा. चोरयां एकठांय केल्ल्या पयशां वरवीं कोणाकूय शांती समाधान आसचें ना, कारण तांणी तें कोश्टाच्या वरवीं एकठांय करूंक नासलें, तर आड वाटेन एकठांय केल्लें आसलें देखून. आतां आमी 37व्या आविसराची म्हणजे 37व्या स्तोत्राची 20वी वळ वाचुया. पूण नुस्त्या मनशाचो भस्म जातलो. सर्वेस्पराचे दुस्मान ते शेतांतलीं सोबीत फुलां कशे ते बावन वेतले, तशेंच ते दोंगरा सारके उबोन वेतले. मोगा इश्टानो, वायट मनशाचो नाश जावन तांचें बरें जाता म्हूण तुमी दुखी जावं नाकात, कारण 23व्या वळीन
सांगलेलें आसा, मनशाचीं पावलां सोरेस्पर राखता आनी वाटेवेल्यो सगळ्यो ताज्यो आडखळ्यो पयस करता. बऱ्या मनशांक सोरेस्पर वाट दाखयता आनी तो ताका जेजू क्रिस्त म्हणटा त्या खोडपाचेर दवरता आनी तो खुशाल जाता. मोगाळ बाबळांनो, तुमच्या आवयन वो बापायन खुशाल जावप असो केन्ना तरी तुमकां अनुभव आयिल्लो आसा? तुमच्या आवय बापायक तुमचे विशीं व्हडपण केन्ना तरी आयिल्लें आसा? व तुमचें जिवीत पळोवन तीं केन्ना तरी खुशाल जाल्लीं आसात? मोगाळ बाबळांनो, खरेंच जर तुमचें जिवीत पळोवन तुमचे आवय बापूय खुशाल जातात, तर सर्गीचो बाप तुमचें जिवीत पळोवन खुशाल जावचो ना? जातलोच. जर तुमचें जिवीत वायट आसा, तर तुमचो सर्गीचो देव कसो तुमचेर खुशाल जातलो? तुमचें जिवीत बरें आसूंक जाय. देवाक मानता तसलें आसूंक जाय. जर देवाक मानता तसलें तें जालें, तर तुमच्या जिवितांत सदांच खुशालकाय आसतली, देवाचो आशिर्वाद आसतलो आनी तुमी देवाच्या आसण्या खाला सदांच शांतीन रावंक पावतले. दावीद 37व्या आविसराच्या म्हणजे 37व्या स्तोत्राच्या 29व्या वळीन अशें म्हणटा, नितीवंत मनीस पृथ्वीचें दायज भोगूंक पावतलो आनी तातूंत तो सदांकाळ रावतलो. ह्या वळींतल्यान आमकां समजून येता की सोरेस्पर देवान आब्रामाक आनी ताच्या संसतीक दिल्ली बासावणी तो ह्या वेळार पूर्ण करता. ताणें ती पूर्ण केल्लीच आसा अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता आनी तें खरें जावन आसा. ताणें तांकां व्हड आशिर्वाद दिल्लोच आसलो. सगळी ग्रेस्तकाय देवान ताका दिल्ली आसली आनी आयज त्याच देवान आमकां जायत्या ओत्मीक आशिर्वादांनी भरलेले आसात. नीज ओत्मीक आशिर्वाद, पूण हेर सगळीं बेसामां ताणें आमकां भरपूर दिल्लीं आसात. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 37वी आनी 38वी वळ वाचूया. मोगाळ बाबळांनो, आमी 37व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन ह्या स्तोत्राच्यो कांय वळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो, पूण हें सगळें स्तोत्र आमी काबार करूंक नासलें, म्हणजे सगळ्या स्तोत्राचें आमी शिकप करूंक नासलें. तर आयज पयले सुवातेर 37व्या स्तोत्राची 9वी वळ आमी वाचूया. कित्याक नुस्त्या मनशाचो नाश जावन वेतलो, पूण सोरेस्पराचेर विस्वास दवरतात तांकां देशाचें दायज मेवतलें. मोगा इश्टानो, सोरेस्पर देव ताची वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात तांकां देशाचें दायज दिल्या बगर रावचो ना आनी त्या वेळार वायट मनशाचो नाश जावंक पावतलो. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 11वी वळ वाचूया. पूण देश जातलो खालत्या मनशाचो आनी सगळेच वाटेन तांकां शांती जिखूंक मेवतली. मोगाळ बाबळांनो, आयच्या ह्या संवसार कडेन जर आमी पळयलें तर ह्या उतरांचेर कोणाचो विस्वास बसचो ना, पूण ही जी बासावणी जाणें दिल्या ती तो पूर्ण केल्या बगर रावचो ना. तर आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 14वी आनी 15वी वळ वाचूया. नुस्ते मनीस तलवार हातांत घेवनूच आसात. तांणी धनुश्य ताणून दवरलेले आसात. ते प्रमाणीक मनशाचो जीव काडूंक सोदतात. पूण मोगाळ बाबळांनो, आमी 37व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन ह्या स्तोत्राच्यो कांय वळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो, पूण हें सगळें स्तोत्र आमी काबार करूंक नासलें, म्हणजे सगळ्या स्तोत्राचें आमी शिकप करूंक नासलें. तर आयज पयले सुवातेर 37व्या स्तोत्राची 9वी वळ आमी वाचूया. कित्याक नुस्त्या मनशाचो नाश जावन वेतलो, पूण सोरेस्पराचेर विस्वास दवरतात तांकां देशाचें दायज मेवतलें. मोगा इश्टानो, सोरेस्पर देव ताची वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात तांकां देशाचें दायज दिल्या बगर रावचो ना आनी
त्या वेळार वायट मनशाचो नाच जावंक पावतलो. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 11वी ओळ वाचूया. पूण देश जातलो खालत्या मनशाचो आनी सगळेच वाटेन तांकां शांती जिखूंक मेळटली. मोगा बाबळांनो, आयच्या ह्या संवसार कडेन जर आमी पळयलें तर ह्या उतरांचेर कोणाचो विस्वास बसचो ना. पूण ही जी भासावणी जाणें दिल्या ती तो पूर्ण केल्या बगर रावचो ना. तर आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 14वी आनी 15वी ओळ वाचूया. नुस्ते मनीस तलवार हातांत घेवनूच आसात. तांणी धनुश्य ताणून दवरलेले आसात. ते प्रमाणीक मनशाचो जीव काडूंक सोदतात. पूण तांची तलवार तांच्याच ओड्ड्यान तोपतली. तांचे धनुश्य मोडून वेतले. वायट मनीस ज्या वाटेन चलता त्याच वाटेन तांचो नाश जावंक पावतलो. 16व्या ओळीन अशें सांगलेलें आसा, प्रमाणीक मनशाक चड कांय नासत, पूण नोश्ट्याच्या गिरेस्तकाये परस तांचें बरें. हाचोय अर्थ असो की ओन भावार्थ्या कडेन जें कितें आसा ताचे परस भावार्थ्या कडेन जें कितें आसा तें चड मोलाचें जावन आसा. कोश्टांच्या वरवीं जें कितें मेवता तें सगळें शांती पासत आनी सुखा समाधाना पासत जावन आसा. चोरयां एकठांय केल्ल्या पयशां वरवीं कोणाकूय शांती समाधान आसचें ना, कारण तांणी तें कोश्टाच्या वरवीं एकठांय करूंक नासलें, तर आड वाटेन एकठांय केल्लें आसलें देखून. आतां आमी 37व्या आविसराची म्हणजे 37व्या स्तोत्राची 20वी ओळ वाचूया. पूण नोश्ट्या मनशाचो भस्म जातलो. सोरेस्पराचे दुस्मान ते शेतांतलीं सोबीत फुलां कशे ते बावन वेतले, तशेंच ते दोंगरा सारके उबोन वेतले. मोगा इश्टानो, वायट मनशाचो नाश जावन तांचें बरें जाता म्हूण तुमी दुखी जावं नाकात, कारण 23वे ओळीन सांगलेलें आसा, मनशाचीं पावलां सोरेस्पर राखता आनी वाटेवेल्यो सगळ्यो ताज्यो आडखळ्यो पयस करता. बऱ्या मनशाक सोरेस्पर वाट दाखयता आनी तो ताका जेजू क्रिस्त म्हणटा त्या खोडपाचेर दवरता आनी तो खुशाल जाता. मोगा बाबांनो, तुमच्या आवयन वो बापायन खुशाल जावप असो केन्ना तरी तुमकां अनुभव आयिल्लो आसा? तुमच्या आवय बापायक तुमचे विशीं व्हडपण केन्ना तरी आयिल्लें आसा? वो तुमचें जिवीत पळोवन तीं केन्ना तरी खुशाल जाल्लीं आसात? मोगाळ बाबणानो, खरेंच जर तुमचें जिवीत पळोवन तुमचे आवय बापूय खुशाल जातात, तर सर्गीचो बाप तुमचें जिवीत पळोवन खुशाल जावचो ना? जातलोच. जर तुमचें जिवीत वायट आसा, तर तुमचो सर्गीचो देव कसो तुमचेर खुशाल जातलो? तुमचें जिवीत बरें आसूंक जाय. देवाक मानता तसलें आसूंक जाय. जर देवाक मानता तसलें तें जालें, तर तुमच्या जिवितांत सदांच खुशालकाय आसतली, देवाचो आशिर्वाद आसतलो आनी तुमी देवाच्या आसण्या खाला सदांच शांतीन रावंक पावतले. दावीद 37व्या आविसराच्या म्हणजे 37व्या स्तोत्राच्या 29व्या ओळीन अशें म्हणटा, नितीवंत मनीस पृथ्वीचें दायज भोगूंक पावतलो आनी तातूंत तो सदांकाल रावतलो. ह्या ओळींतल्यान आमकां समजून येता की सोरेस्पर देवान आब्रामाक आनी ताच्या संसतीक दिल्ली भासावणी तो ह्या वेळार पूर्ण करता. ताणें ती पूर्ण केल्लीच आसा अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता आनी तें खरें जावन आसा. ताणें तांकां व्हड आशिर्वाद दिल्लोच आसलो. सगळी गिरेस्तकाय देवान ताका दिल्ली आसली आनी आयज त्याच देवान आमकां जायत्या ओत्मीक आशिर्वादांनी भरलेले आसात. नीज ओत्मीक आशिर्वाद, पूण हेर सगळीं बेसामां ताणें आमकां भरपूर दिल्लीं आसात. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 37वी आनी 38वी ओळ वाचूया. प्रमाणीक मनशाचेर नदर घाल. बऱ्या काळजाच्या मनशाक बारकायेन पळय, पूण पातक्याचो सारको भस्म जातलो. नोश्ट्याचें
संसदीचो जातलो विनाश. मोगा बाबणो, बऱ्या मनशाची नदर सोरेस्पराचेर लागलेली आसा आनी तो ताचे सगळे आशिर्वाद भोगूंक पावतलो. पूण वायट मनशाची नदर वायटाचेरूच आसा, तर तांकां देवाचीं बेसांवां कशीं मेळूंक शकतलीं? मोगा इश्टानो, सोरेस्पर देव आमकां ताच्या स्तोत्राच्या वरवीं बुजवण दिता आनी आमकां जायतें शिकयता. आनी मुखार जें कितें इनाम आमकां मेवचें आसा त्या संबंदी स्तोत्रां आमकां कळीत करता. तर आतां आमी 38व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. स्तोत्र बरयणाऱ्यान आपणाच्या दुयेंसां संबंदी, आपणाच्या पातका संबंदी ह्या सुवातेर बोगसणे मागता तें आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या स्तोत्रांत दाविदान आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागलेलें आसा आनी हें तर ताच्या दुयेंसा संबंदी जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, आमी 37व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन ह्या स्तोत्राच्यो कांय वळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो, पूण हें सगळें स्तोत्र आमी काबार करूंक नासलें, म्हणजे सगळ्या स्तोत्राचें आमी शिकप करूंक नासलें. तर आयज पयले सुवातेर 37व्या स्तोत्राची 9वी वळ आमी वाचुया. कित्याक नुस्त्या मनशाचो नाश जावन वेतलो, पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तांकां देशाचें दायज मेवतलें. मोगा इश्टानो, सर्वेस्पर देव ताची वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात तांकां देशाचें दायज दिल्या बगर रावचो ना आनी त्या वेळार वायट मनशाचो नाश जावंक पावतलो. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 11वी वळ वाचुया. पूण देश जातलो खालत्या मनशाचो आनी सगळेच वाटेन तांकां शांती जिखूंक मेवतली. मोगा बाबळांनो, आयच्या ह्या संवसार कडेन जर आमी पळयलें तर ह्या उतरांचेर कोणाचो विस्वास बसचो ना, पूण ही जी बासावणी जाणें दिल्या ती तो पूर्ण केल्या बगर रावचो ना. तर आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 14वी आनी 15वी वळ वाचुया. नुस्ते मनीस तलवार हातांत घेवनूच आसात. तांणी धनुश्य ताणून दवरलेले आसात. ते प्रमाणीक मनशाचो जीव काडूंक सोदतात, पूण तांची तलवार तांच्याच ओड्ड्यान तोपतली. तांचे धनुश्य मोडून वेतले. वायट मनीस ज्या वाटेन चलता त्याच वाटेन तांचो नाश जावंक पावतलो. 16व्या वळीन अशें सांगलेलें आसा, प्रमाणीक मनशाक चड कांय नासत, पूण नोश्ट्याच्या ग्रेसकाये परस तांचें बरें. हाचोय अर्थ असो की ओन भावार्थ्या कडेन जें कितें आसा ताचे परस भावार्थ्या कडेन जें कितें आसा तें चड मोलाचें जावन आसा. कोश्टांच्या वरवीं जें कितें मेवता तें सगळें शांती पासत आनी सुखा समाधाना पासत जावन आसा. चोरयां एकठांय केल्ल्या पयशां वरवीं कोणाकूय शांती समाधान आसचें ना. कारण मोगाळ बाबळांनो, आमी 37व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन ह्या स्तोत्राच्यो कांय वळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो, पूण हें सगळें स्तोत्र आमी काबार करूंक नासलें, म्हणजे सगळ्या स्तोत्राचें आमी शिकप करूंक नासलें. तर आयज पयले सुवातेर 37व्या स्तोत्राची 9वी वळ आमी वाचुया. कित्याक नुस्त्या मनशाचो नाश जावन वेतलो, पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तांकां देशाचें दायज मेवतलें. मोगा इश्टानो, सर्वेस्पर देव ताची वाट पळोवन आसात आनी ताचेर विस्वास दवरून चलतात तांकां देशाचें दायज दिल्या बगर रावचो ना आनी त्या वेळार वायट मनशाचो नाश जावंक पावतलो. आतां आमी 37व्या स्तोत्राची 11वी वळ वाचुया. पूण देश जातलो खालत्या मनशाचो आनी